पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. मोगाचेनो सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार पर्यंत 5 दीस हांव लुड्स ह्या सुवात्यान आसा. हांगा हांव प्रत्येक तरांत मागून आसा सगळ्या तुमच्या गरजा खातीर विशेष रितीन ग्रट्ट्यो लागीं पुरशांवाच्या वेळार हर एक तुमी दिल्ली पेटिशनां हांव कंटिन्यू मागण्यान दवरन आसा आनी तुमच्या खातीर मागून आसा. थोडो वेळ आज आमी मागण्यान खर्च करया. कित्याक जेरमाय चॅप्टर 32 वर्स 27 म्हणटा की कित्याक आज देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आज आमी सोमेच्या हातांत आमची जिबी समर्पीत करया. हो बुधवाराचो दीस एक आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेस जावं दी आनी आमची जायती मागणी विनवणी या जायते आमी गरजेवंता हर एक सकाळी देवाचे उतार आयकूंक आमी अत्र्यो घेवन आसा. ह्या सुवातेर चापलार पवित्र साक्रामेंत उक्तावण करून दवरलो आसा. ह्या सुवातेर एक घडी आमचे हात आमी जोडया, नमस्कार करया त्या जेजू. कित्याक जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 म्हणटा की सर्गितांव देवन आयिल्लो जीव उंडो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी जावन आसा. जेजू आयला म्हजे खातीर, म्हजे समस्ये परिहार करच्या खातीर, म्हजे भितरले उणेपण काडच्या खातीर, म्हज्या काळजाचे काय पेकोवच्या खातीर, म्हज्या पातकाचो भार सगळं काडून उडोवन ताच्या पवित्र आत्म्यान म्हाका आनी तुका भरच्या खातीर ह्या दिसांनी फेंतेकोस्ताच्या तयारेर आमी आसा. मोगाचेनो देवाचो पवित्र आत्मा आमच्या जिवितान काम करता आसा. देवाच्या पवित्र आत्म्याक काम करून पयलो जागो, पयलो अवकाश आमी दिवंक जाय. जावं फुरो जायते फुडें आमी देवाच्या पवित्र आत्म्याक काम करून अवकाश दिनासतना आमच्या भितर उणेपणां ब्लॉक करून घेता आनी जायते संवसार राट्या उडयन आमी सांपड न्हू. जावं फुरो हेरांचे अशें नाका जाल्ले उलोवचे, जावं फुरो हेरांचे पांय ओडचे, जावं फुरो रागार रावचे, जावं फुरो मोसोर चिंचे, गर्वान भरचे, हंकारपण दाखोवचे, जावं फुरो थोडी संवयेक आमी वळख जावन जायते देवाची मांडवळ आमच्या जिवितांतून भायर घालते आसा. म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत काम करून अवकाश आमी करून दिना. जावं फुरो आज माग्या जॉन 16:13 साताचो पवित्र आत्मो जण एकल्यांचे देवान येवं दी. साताचो पवित्र आत्मो जण एकल्यांचे देवान येवं दी. तो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत आज काम करून दी. जेजूच्या मोगाचो उसो आमच्या काळजांत तो पवित्र आत्मा पेटोवन दी आयच्या दिसा. मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळार विशेष रितीन येवकरचे दैवी सकत आमच्या जिवितांत देवान येवं दी. एक घडी आमचे हात जोडया, आराधन करूया ते जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू, नमस्कार तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, पदवी तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका जेजू. तुझ्या तसलो दुसरो देव ना जेजू. जेजू तुझ्या तसलो दुसरो सोमी ना जेजू. जेजू आमचे उणेपण तूं तुजेर घेवन आमकां संपूर्ण सुटका लाभोवंक ह्या उंड्याचेर हर एक दिसा तूं हजर आसय. जेजू म्हणल्यार तक्षण तूं आमच्या गरजेक रोकडेच या घडये भितर पावते. मात्र न्ही आमची काळजां तुज्या मोगान पेटाशें करते.
पेटाशे करते. एकडे देवाचे उतार आम्ही ऐकूया. कीर्तनान 22:8 अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 38 वर्स 15 आमकां अशें म्हणटा, पूण तुजे सर्वेस्परा बरो आसता, तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हजे देवा. परतून म्हणटा, पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरो आसता, तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. मोगाचे न्हू, लुड्स आसल्या वेळार काल म्हाका एक भयण ह्या सुवातेर मेळ्ळी आनी ती भयणीन दिल्ली ती जिविताची टेस्टिमनी अशी आसा. बरं 3 वर्सां जावन डिवायन मेसेज चॅनलान तुमच्या मागण्या आयकून आसा. हर एक सकाळी म्हजे दीस आराम जावचो देवाच्या उतरान आनी अखेर जावचो दिसी देवाच्या उतरान. आराधनांत म्हजे काळीज हर एक घडी लासता, कित्याक हर एक कांतारा देवाचे रिपीट करता आसतना एव्हरी 3 वर्सांनी आराधना रडटा. कित्याक म्हणल्यार रे म्हज्या जिवितांत व्हडले समस्या अकंताक आमचे कुटुंब सांपडले. म्हजो पूत जालो ड्रगेडीक एकदम बरो भुरगो आनी लोकांनी केंडूंक सुरू केलें. लोकांनी म्हणलें की तिजो पूत एक ड्रगेडी आनी विंगड रितीन लोकांनी तोपूंक सुरू केलें. लोकांची केन्नेची उतरां आयकून थकोन गेली. जाल्यार म्हज्या पुताक हांवें कांयच म्हणूंक ना. हर एक वेळा आराधना मागचे सुम्या म्हाका कळीत आसा आज न्ही फाल्यां, आज म्हजो पूत सकयल पडला जावं फुरो म्हज्या पुताक तूं वयर काडटाली. 2 वर्सां पयले हांगाच लुड्स येवन मोरयेचे मुखामोळ पळोवन हांवें म्हणलें की हे माई आज म्हज्या पुताक तुज्या हातान दिता. म्हज्या पुताची अस्कतकाय ड्रग्स म्हणली अस्कतकाय आसा. माये म्हज्या पुताची भितरली अस्कतकाय तुवें पयस करचें माये. खाली मोरयेचे मुखामोळ गळगळे रडोवंक लागली. 3 दीस ह्या सुवातेर रावली आपूण. ब्रदर वेळ आसता चापलांत बसताली आनी जेजू लागीं म्हणटाली हांव, सुम्या आज म्हज्या पुताच्या काळजांत यो राव जेजू ह्या सांकळेतावन म्हज्या पुताक सोटय. हर एका दिसा चापलांत बसचे ग्रोट्टले वेचे हेच म्हजें काम जाता. 3 दिसां पुरशावन भाग घेतली, मिसान भाग घेतली. 3 दीस सुम्या सांगात कर्ज करून ह्या लुड्स शहरांत आपण आयली. ब्रदर हांगा तावन जालें, हांव गेली घरा. म्हज्या पुताक कांय बदलावण ना जाल्यार म्हजें तें वर्ती एक बदलावण जाली. म्हजो भावार्थ वाडलो, मात्र न्ही कोंताच्या तेर्सांत आनी आराधनांत मिसचे बरोबर इतलो म्हजो भावार्थ वाडलो की म्हज्या भावार्थाक कोणाकय सकयल घालूंक जावना. पयलीं आसली भयण जावं न्ही कंप्लिटली चेंज जालें. मोरयेन आपल्या पुता जेजूले मागून म्हज्या पुता बदलू ना, म्हाका तिणें बदलिलें. मागण्याची स्पिरितान वाडली. बायबलाच्या मोगार पडली. दीस पाशार जावन गेलो. एक दीस सकाळी उठ्ठा आसतना अचानक म्हणल्यार बरी मेरिकल. हांव लुड्स वचून येवन 3 म्हयने जाले. मात्र एक सकाळी उठ्ठाच म्हजो पूत डायरेक्टली म्हज्या लागीं आयलो. गुड मॉर्निंग मम्मे. सुमार 2.5 वर्सां जावन म्हजो पूत म्हज्या लागीं उलयनातलो. गुड मॉर्निंग मम्मे. हांव शॉक आनी म्हणालो मम्मे कितेंय म्हज्या जिवितान हांवें केलां तुका चूक जाला, आय व्हेरी सॉरी. आनी हांवें विचारलें पुताक कितें जालें आनी तो म्हणालो की मम्मे सकाळी सगळी रात म्हाका मदर मेरी न्हिदोंक दिवना आनी ती म्हजे फायट करताली. आनी ती म्हणजे इतलें फायट करताली की आज तर तुवें ड्रग्स पिवंक नसो आनी तुजे मम्मीले तुवें सॉरी म्हणची. सुमार 3 घंटे मोरी माय म्हजे सांगात आसली, मदर मेरी म्हजे सांगात आसली. आनी लास्ट टायम मदर मेरी म्हणलें की आनी म्हजी मम्मीले हांव कांयच झगडना, आज तर ड्रग्स पियना. म्हजे तो कितें सकत निकळून गेली. सगळी रात न्हिदोना मम्मे, कितेंय म्हजे तो सकत निकळून गेली. हांव 5 वरां न्हिदला, आतां 7 वरां उठोन हांव तुज्या लागीं येवन आसा. 2च घंटे न्हिदला. सगळी रात हांव मदर मेरी पळोवन आसली. मदर मेरी म्हजे फायट करनासली. म्हळ्यार म्हजे भितरलें उणेपण पयस करते आसली. आनी खरेंच आनी मुखार हांव ड्रग्स पियना. आनी ही म्हणा लागली की भयण ब्रदर म्हजो पूत इतलो बरो जाला की आज बऱ्यांतल्या बरो जॉबार आसा. मात्र न्ही कितल्या लोकांनी ताका सकयल घाले, कितल्या लोकांनी आमकां रडयला. आज तोच लोक म्हणटा आसा हिजो पूत कितें जावन आसा. आज मोगाचे न्हू, जेजूचेर नदर लाया, जेजूचेर विस्वास दवरया. देवाचे उतार आज आमकां अशें म्हणटा की
Psalm chapter 62 verse 1 and 2. देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. परतून म्हणटा, देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. मोगाच्या न्हू, आज ह्या मागण्या भाग घेता आसतना जण एकटी आमी उडास सोडया. देवाचे उतार म्हणटा की देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडेन म्हाका तारण मेळटा. तोच म्हजें खडाप, म्हजें तारण, म्हजें कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. हाला नाकात. केदे कश्ट येवं दी, केदे व्हडले प्रॉब्लेम्स येवं दी, कितले अडकळ येवं दी, अडचणी येवं दी. ही भयणीच्या जिवितांत 2 वर्सां आपल्या पुता खातीर स्ट्रगल जाली ती. मात्र येवन 3 महिने स्ट्रगल काडले तेणें. जाल्यार तिचो भावार्थ अखंड येवकरिस्तांनी आसलो. त्या खातीर कोणाच्यान तिका हालोवंक जावना. देवाचो आत्मो तिच्या जिवितान वर्थ त्या रितीन काम करूंक लागलो. त्या साम चॅप्टर 27 वर्स 4 म्हणटा की सर्वेस्परान एकच मागता, तेच हांव अत्र ऐकता. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरां नियाळ करूंक परतून म्हणटा, सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. हे आज हांवें आनी तुमी म्हणूंक जाय. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेच हांव अत्र ऐकता. हांवें आनी तुवें तेच अत्र येवंक जाय. सोम्याच्या सावळेंत रावूंक, ताच्या पाकाड्याच्या सावळेंत आसरो घेवंक, ताच्या पवित्र आत्म्यान भरोवंक, ताच्या दैवी शक्तीन भरोवंक, सगळ्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. आज मोगाचें न्हू, बुधवाराचो दीस. ताच्या मोगाचो अनुभव हांवें आनी तुवें करूंक जाय. ताची दैवी सकत हांवें तुवें जोड येवंक जाय. एक घडी त्या जेजूचेर नदर लाया, त्या जेजूचेर नदर लाया. पळय त्या जेजूच्या मुखामोळ. आमची दुकान गळटे आसा. कितल्या लोकांचे भितर स्ट्रगल आसा, कश्ट आसा, दुकां गळटे आसात. जायते फावटी आमी कितें कितें पळोवन, कितें कितें चिंतून जावं फुडें इल्लेशें एन्जॉयमेंट करून आमचे भितर दूख विसरोवंक चिंता. न्हय, पळय त्या जेजूक, ताचे मुखामोळ. जर ताच्या मुखामोळाचेर आमी दिश्ट घाल्ली वयर जाल्यार ताचे तो किरणां भायर सरतले आमच्या जिवितान. मात्र न्ही, आमचें जिवीत परिवर्तन जातलें. मोगाळ जेजू, तुजेरच आमची नदर लावन आसा. जेजू, आमचे भितरले डिझायर, आमचे भितरले आशा, हे सगळें तुका कळीत आसा. जेजू, आपड जेजू, आपड आमची काळसां, आपड आमची काळसां, आपड आमची जिवीत. जेजू, आपड म्हजी मोत, आपड म्हजी जिवीत, आपड म्हजे कुडीचे विश्वे. जेजू, तुज्या मोगान म्हाका भर. तुजी काकूत म्हजेर वतय. तुज्या मोगान म्हाका भर. तुजी काकूत म्हजेर वतय. तुजेरच भरोसो दवरून दीस हांव आराम करता आसतना संवसारीक कुतांत्राच्या मोडाक, अस्कतकायेच्या, असमाधानाच्या, अनिष्काळपणाच्या, वायट सक्तीच्या मोडाचेर हांवें जैत करूंक आज म्हाका कृपा दी. जेजू, म्हजे जेजू, खरेंच उंड्याच्या रुपार तूं जिवो आसाय. तुजेरच आमची पातयणी, तुजेरच आमची पातयणी. ह्या भयणीक तुवें साक्षीदार करून उबें केलंय. जेजू, तुज्या पुताक उंचल्या जाग्यार तुवें पावयलंय. जेजू, आज आमचे कश्ट, आमचे समस्ये, आमची इराराय, आमची अडकळ्यो, आमची अडचण्यो सगळे तुका कळीत आसा. म्हजे जेजू, हो सकाळीचो वेळ आशिर्वादाचो, बेसांवाचो, कृपेचो कर म्हणून तुका नमस्कार करून तुजे लय परातून मागता. आमेन. मोगाचें न्हू, दीस जावन दी तुमचो वर्तो. आज तुमी दिल्ली पॅटिशन आसत म्हजे सुमार 4000 आनी तशेंच 2500 आवय बापायनी भुरग्यांक दिल्ली पॅटिशन आसात. हे सगळी आज आईच्या आराधनान, मिसेच्या बलिदानान आनी ग्रोट्टो लगीं पुरशावान सगळे तुमच्या खातीर मागता. कितें जावं फुडें तुमी पॅटिशन बरोवन घालूं ना. कितें तुमी ह्या चार्ट बॉक्सान कितें पळय घाला, ह्या सगळ्या पॅटिशनाचेर मात्र न्ही, तुमी कितें चिंतलां ह्या सगळ्या गरजा खातीर आज हांव तुमच्या खातीर मागता. आज म्हजो 300 दीस लुटसाण जावन आसा. वरां सकाळीं 7 ते 10 वरां म्हणशेरी हांव मागण्यांत हांगा सगळ्या स्पेंड करते आसा. हांवें तुमच्या हर एक गरजा खातीर मागता. तीच मोगाळ आवय आमची मोरी माय. मे म्हयन्यांत मोरयेक समर्पीत केल्लो म्हयनो जावन आसा. हर एक तुमच्या गरजेक पावतली. आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताले मागून तुमच्या हर एक गरजो ती फावो करून दी म्हणून विशेष माग्या. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो,
आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच मेच्या 17 तारखेतावन मेच्या 20 तारखे मुसर विशेष पेंतेकोस्ताचे रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले ताबोर आश्रम कल्याण हांगासर. कोणायकी 4 दीस सोम्या सांगाता खर्च करूंक आसा वय जाल्यार येया. सोम्या सांगाता 4 दीस आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच 22 मे 22 मे विशेष रितीर आसतले पेंतेकोस्ताच्या तयारेक जावन सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर वेळ जावन आसा सांजेर 4 वरां 9 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश आनी पंगड आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान. तशेंच मेच्या 23 तारखेर 23 मे विशेष नायट विजील आसतले सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर कारकळा. वेळ जावन आसा राती 9 वरां फांत्यार 24 मॉर्निंग सकाळी 6 वरां पर्यंत. जण एकली भावबिडी ह्या नायट विजिलान भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच मेच्या 26 तारखेर आयताराच्या दिसा विशेष पेंतेकोस्ताचे रॅली आसतले सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड मुंबय हांगासर. वेळ जावन आसा सांजेर 5 वरां. जण एकली भावबिणी बॉम्बेत आसली भावबिणी येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. अनिता म्हणली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. तिणें लोन काडिल्लें आनी तिचे 8 EMI बांदूंक बाकी आशिल्ले आनी थोडेच दीस म्हळ्यार तिचें घर सील जावचार आशिल्लें. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर द्वितीनियम अध्याय 8 वाक्य 18, जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वाक्य 5, मण्यो अध्याय 17 वाक्य 22 हें देवाचें उतर ती कळनासतना उसारण आशिल्ली. सांगातास ह्या दिसांनी पेंतेकोस्ताच्या परबेक तयाराय करनासतना थंयसर आमी 3 फावटी उसारचें देवाचें उतर ती कळनासतना काळजाच्या गोंडायेतावन आराधनांत भाग घेवन उसारनासली आनी तिच्या ह्या प्रत्येक इराद्या खातीर ती मागोन आसली. आनी तिका देवान आधार कृपा लाभयलो आनी तिणें बांदूंक आशिल्लें सर पयशे एकच पटी बांदून तिणें तें लोन आशिल्लें फारीक केलें. आनी इतलें व्हड आजाप देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्याक तिका आधार कृपा बळ आनी सांगात दिल्ल्याक ती देवाक काळजाच्या गुंडायेतावन अर्गां दिता. तशेंच तिच्या फ्रेंडाचे नातवाक एक सर्जरी जावचार आशिल्ली आनी ती सर्जरी बऱ्यान जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया अध्याय 30 वाक्य 17, इसाया अध्याय 53 वाक्य 5, जुवांवचें 3 पत्र अध्याय 1 वाक्य 2 हें ती कळनासतना उसारनासली. आनी तिच्या फ्रेंडाच्या नातवाची सर्जरी बऱ्यान जावन तो आतां बऱ्या भलायकेंत आसा म्हूण ती देवा काळजांतावन अर्गां दिता आसतना परत एक फावटी ह्या दोनी उपकारांक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. आयरन लोबो म्हणलो भाव मैसूर तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ताची बायल भायल्या गांवांत काम करन आसली आनी ती काम करन आसलेल्या जाग्यार तिका मस्त प्रॉब्लम जावन आसले. जेवंक खावंक तिका सामान मेळनासलें. तशेंच ताचो पूत दावणगेरे काम करन आसलो आनी ताका येवंक वचोंक मस्त प्रॉब्लम जावन आसलें. आनी ह्या दोनी तेसावां खातीर ताणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जोशुआ अध्याय 1 वाक्य 9, कीर्तन 30 आनी 4 वाक्य 10, कीर्तन 30 आनी 7 वाक्य 20 आनी 3 तावन 20 आनी 5, कीर्तन 90 वाक्य 17 हें देवाचें उतर तो कळनासतना उसारनासलो. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन ह्या दोनी तेसावां खातीर मागोन आसलो. आनी ताची बायल थंयसर झूज जातना गांवाक पाटी आयली आनी ही झूज सगळें शांत जाल्या उपरांत ती परत दुसऱ्या कडेन बऱ्या कामाक पाटी गेल्या आनी थंय ती संतोशान आसा
तशेंच ताच्या पुताक बँगलोरांत बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां आनी ताका आतां कांय प्रॉब्लम ना म्हणून तो संतोशान काळजाचे गोंडायेतावन देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगलाप तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपल्या भयणीच्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या भयणीच्या धुवेक बऱ्या नर्सिंग कॉलेजींत एडमिशन जावचे खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वाक्य 5, किर्तन अध्याय 30 आनी 7 वाक्य 4, फिलिपिकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13, तशेंच जेरेमाया अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 11 हें देवाचें उतर ती कुटुंबाच्या मागण्यांत खाळनासतना 7 फावटी उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून ह्या तिच्या तेसांवा खातीर मागो नासली आनी देवान तिच्या भयणीच्या धुवेक बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन जावचे भाग फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. मारिया फेर्नांडीस म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तांणी बरें फ्लॅट काण घेवच्या खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 120 आनी 7 वाक्य 1, द्वितीनियम अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 8, जोशवा अध्याय 1 वाक्य 3, मण्यो अध्याय 20 आनी 4 वाक्य 3-4 हें देवाचें उतर कुटुंबाच्या मागण्यांत 7 फावटी ती उसारण आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून ह्या तिच्या तेसांवा खातीर मागो नासली आनी देवान तांकां बेगीनच्या बेगी बरें फ्लॅट काण घेवंक फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दितात. तशेंच तिची दुसरी साक्ष जावन आसा तिच्या पुताक बरें काम मेळच्या खातीर. 3 ते 4 म्हयने म्हणसर ताका काम खंय सोदल्यारय मेळनासलें आनी तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3, फिलिपिकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 19, द्वितीनियम अध्याय 8 वाक्य 18, तशेंच किर्तन 90 वाक्य 17 हें देवाचें उतर ती खाळनासतना उसारण आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती आपल्या पुताक बरें काम मेळोवंक मागो नासली आनी देवान ताका बँगलोरांत बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी परत एक फावटी ह्या दोनी उपकाराक काळजाचे गुंडायेतावन देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus.